जुवांव प्रमाणे जेसू क्रिस्ताची शुभवार्ता हाचे उपरांत अरिमथेयचो जोसेन जेसूची कूड काडून व्हरूंक पिलाता लागीं रजा मागली. पिलातान रजा दितच ताणें येवन जेसूची कूड काडून व्हेली. जेसूक आदी रातीचो मेळोवंक आयिल्लो निकोदेमी रक्तांबळ आनी लोळीरस भरसून केल्ली 30 किलो तितली मिसलावणी घेवन आयलो. ताणी जेसूची कूड काडली आनी जुदेवाच्या मातयेक पावचे रिती प्रमाणे सुगंध द्रव्यांनी माखून सणाच्या वस्त्रांनी ती गुठलायली. जेसूक कुरसायले सुवातेक एक मळो आसलो. तांतूं येदोळ कोणाकी दवरूंक नातलो नवोसी एक फोंड आसलो. देवाचें उतर हें. आज आमी मरयेची 7वी दूख वा 11ची दूख नियाळटां. जेसूची कूड निकेपितात. थोड्या तेंपा आदीं कोरोना पिडे नमती सगळ्या संवसारार विस्तारली. जायतीं ह्या पिडेक वळख जाल्लीं. लोक एकामेकाक उलोवंक भियेताले. भियांचें वातावरण सरू कडेन उब जाल्लें आनी असल्या संगतींत न्यूयॉर्क आस्पत्रेंत घडलें एक घडीत तुमच्या मुखार दवरता. न्यूयॉर्क आस्पत्रेंत काम करतली एकली नर्स धैर्याचें एक मेट काडटा आनी ती कितें करता म्हळ्यार कोरोना निमती कोरोना पिडेक वळख जाल्ल्या एकल्याक ती मुखार वेता आनी ताका ताची कूड ती नणयता. उपरांत बऱ्या वस्तुरांनी नेटोवन उपरांत तांच्या दुखेस्त कुटुंबांक ती बुजवणेची एक ल्हानशें कागद बरयता. आयले वार जून म्हयन्यांत घडलें घडीत IPL मॅच RCB विन जाल्लें आनी बेंगलोरांत हाचो व्हडलो एक संभ्रम दवरलो. ह्या संभ्रमांक जायतीं जाणां भागीदारां जाल्लीं आनी मस्तून म्हणल्या बरी 50च्याकय चड व्यक्ती घायल्ले आनी 11 जण मरण पावले. आनी थंय घडली एक घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरतां. भुमीक लक्ष्मण म्हणलो चेरको हासन जिल्लेचो. तो तांच्या आवय बापयक एकलोच पूत. ताची आवय बापय जायती ग्रेस्त जावन आसली. बापय व्हडलो एक बिझनेसमॅन आनी पुताक लागून ताणें जायती आस्त करून दवरली आनी पुताच्या विशयान ताका जायतीं सपनां आसलीं. आनी हो पूत क्रिकेटांत भारी इंट्रस्ट आसलो. तोय थंय बेंगलोरांत हें पळोवंक वेता. आनी दुरादृश्ट म्हळ्यार त्या 11 जाणां पैकी होय एकलो जावंक पावता आनी तो मरण पावता. कितें भोगना जायत तांच्या आवय बापयक अक्लास आनी त्या पुताच्या निर्जीव कुडी मुखार ताचो बापय रडोन म्हणटा पुता ही सर आस्त हांवें तुज्या खातीर केल्ली. तूं एक उडास जावनूच रावलोय न्हय म्हणून ताच्या अक्लास आनी तो दूख व्यक्त करता. मरयेनी आपल्या जिवितांत आपल्या पुता विशयांत जायतीं सपनां देखलीं आसतलीं. पूण तिच्या सर मेटांनी म्हणल्या बरी देवाच्या उतराक ती खालतीमान घालता. देवाचें योजन तिच्या जिणयेंत ती अर्थ करून काण घेता. देखूनच तिका जायतें धैर्य मेळटा आयिल्ले कश्ट सोंसूंक. आयच्या शुभवर्तमानेंत आमी आयकल्लें अरिमथेयचो जुसे पिलाता लागीं जेसूची कूड मागता. कोण हो अरिमथेयचो जुसे? तो एक सानेद्रीन सभेचो सांदो जावन आसलो. सानेद्रीन सभांत जेजू विशयांत तवळ तर्क जातना वा कोणीय वायट उलयतना हो जेजू विशयांत बरेंच उलयतलो आनी वायट उलयल्ल्यांक कान दिनातलो
आनी जेजू विशयान जेजूक खंयचेय दुरसण करतना तो तांकां खंयच्याय निर्धाराक बागानातलो असलो एक व्यक्ती तो एक नितीवंत मनीस आनी पवित्र पुस्तक सांगता की तो एक जेजूचो शीस आनी जेजू कुर्साची वाट समकतना जेजूक पयशिल्ल्यान पटलाव करून गेल्लो आनी हो व्यक्ती पिलाता लागीं येवन विचारता की जेजूची कूड मागोवंक हुकूम दिचे म्हण आनी पिलात हाका हुकूम दिता. साबाताचो दीस शुक्रारा म्हणजे सूर्य बुडतना प्रारंभ जाता. जेजू कुर्सार मेल्लो शुक्रारा दिसा सडुणे 3 वरार आनी सूर्य बुडसो वेळ लागीं जावन आयलो देखून साबाताच्या दिसा तांकां खंयचेय कूड कुर्सार दवरूंक नातली आनी खंयचेय काम तांकां करूंक नातलें देखून हो अरिमथायेचो जुसे बेगीनच ताचें काम मुक्तीचें म्हणून ताची कूड तो जेजूची कूड तो कुर्सार थावन सकलाक देंवयता आनी निकोदेम म्हणलो व्यक्ती ह्या कुडीक सुगंध द्रव्यांनी मागता. हे दळूस आमकां गोता जेजू एक मागलोलो व्यक्ती म्हण आनी निकोदेमान मागल्या वरवीं हांगा रुजू जाता की जेजू मागलो व्यक्ती म्हण. जेजू मरण पावतना मरयेक जायती दूख जाल्ली तिकाय तिची चिंतली स्वप्नां अंती जाली म्हूण चिंतूंक पुरो ती जाल्यार देवाच्या उतराक ती खालती मान घेता धैर्यकाण घेता आयले 55 धैर्यान फूड करता. इसाया प्रवादीन सांगली उतरां जेजूच्या जीवनपणांत संपूर्ण जातात. ताणें वायट करूंक ना ताच्या तोंडांतले फटकिरें उतर सरोंक ना. नश्ट्या मनशा सवें ताका एक फोंड दिलो ग्रेस्ता सवें ताका एक समाधी दिली आनी ताका ताचेच म्हणलें ताणें सांगलें बरें जेजून सांगलें बरें मनशा पुताक माते तेंकोंक समेत सुवात ना म्हणलें अकरेक ताका निके पिताना रुजवात जाता आनी खरी जावंक पावता. जेजूक निके पिवंक वापरले फोंड जावन आसा अरिमथायेचो आनी जुदेव संप्रदाया प्रमाणे ग्रेस्त मनीस तांची फोंड ती मोरच्या पयल्यांत तयार करून दवरतली आनी जुसे एक ग्रेस्त मनीस जाल्या वरवीं ताचो फोंड ताणेंच तयार करून दवरलो पूण साबात सुरू जावंक इल्लो वेळ आसलो देखून ताका सारकें नवो फोंड तयार करूंक वेळ नातलो देखून तसोच फोंड तो जेजूक समर्पिता. कित्याक जेजूचो जायतो मोग ताणें केल्लो जेजूचेर ताका हुस्को आसलो आनी मरयेचें दूख पळोवन तोय कळवळ्ळो देखून तो एक जेजूक निके पिवंक कुमो करता आनी मरयेच्या दुखींत तो भागीदार जाता. मोगाच्या भावा भयणीनो सडावत वडिलांचें मरण भुरग्यांनी करचें आमी पळयता. वडिलां प्राय जावन येताना ती मरतात आनी तांची भुरगीं तांचें मरण करतात पूण विपर्यास म्हळ्यार भुरग्यांचें मरण वडिलांनी करचें. आमी हे मस्तपटी पेपरांनी वा निज संगत पळयता कितलें दुरादृश्ट न्हय गी कितलें तें सोसूंक जायनातलें दूख त्या आवय बापायक. मरणाच्या घरा वा सिमेस्त्रींत जावचें तें आकलास आमी तवळ तवळ पळयता. मोगाची मनशां फोंडाच्या भोंवती उबे आसतात आनी आखरेक तें मोर्न उखलोन व्हरतना तीं तें मोर्न उखलोवंक सोडिनात. कित्याक म्हळ्यार तीं पातयेतात की आनी मुखार म्हजे मोगाची व्यक्ती आमच्या संगी आसनात आनी हेंत अंती म्हूण आनी तांकां सोडून दिवंक तांकां मन आसना देखूनच ती मोर्न उखलोन फोंडांत घालतना मरणाच्या पेटेक धरचें दृश्य आमी तवळ तवळ पळयता. जेजूक निके पिताना मरी भरवसली. जेजूनच सांगलें
गोवाचो कण मातयेंत पडोन मेल्ल्या करीत तो एकडच उरना, तो मरत जाल्यार यथेश्ट फळ दिता म्हणलें उतर मरी हांगा समजली. तुमी हें तेंपल मोडन घाला आनी 3 दिसां उपरांत हांव तें उबारतलो म्हणली उतरां ही जेजूच्या जिवितांत संपूर्ण जाली. मरण जिविताचो शेवट न्हय, जिविताचो शेवट जावन आसा, मरणाचो शेवट जावन आसा जिवनपण. मरण पावल्यार आमी दूख भोगची सहज, पूण आमी मरये बरी धैर्य काणगेचे आनी आमी पातयेची गी मरणा उपरांत जिवनपण आसतलें म्हण. मोगाच्या भावा भयणीनो, ह्या दुखी वरवीं आमी कितें शिकयत? पयल्यान पयलें मरयेन सर देवाच्या हातांत समर्पण दिलें. ती एक मनीस जावन आसली, तिणें हे सबार कश्ट सोंसले. पुताचें मरण तिच्या दोळ्या मुखार पळोवंक जालें ना. पवित्र पुस्तक म्हणटा तिणें सर्व काळजांत जगोवन दवरलें. जाल्यार तिणें सर्व समर्पित करून दिलें. जेन्ना आमच्या जिवितांत आमी समर्पण करता आमचें दूख सूख जावन बदलता आनी मरये परी धैर्यान पंतावन फूड केल्या बरी जेजू ही आमकां धैर्य दिता. देखून सर्व आमी देवाच्या हातांत समर्पण दिजें. दुसरें मरयेन केल्लें कार्य जावन आसा मौनपणी आयिल्ले कुरीस सोंसचें. मरी कुर्सा पंदा निट्ट उबे रावली. ती वळवळोवंक ना वा आयिल्लें कश्ट बोब मारून व्यक्त करूंक ना, पूण तिणें मौनपणी रडोन म्हणल्या बरी तिणें सोंसलें तें आनी देवाचेर तिका अखंड भरवसो आसलो. रसलो देव सांडिना म्हूण ती जाणा आसली. देखून तिणें मौनपणी सोंसलें आनी मागलें आनी मरये मुखांत्र आमी ही कृपा मागोवन काणगेवया. तिसरें जावन दैवीक मोगाचो मिस्तेराक खाल जाली. मरयेन कश्ट सोंसीचे दूख भोगाचे आपल्या पुताकच देवाक समर्पण दिवचें तिचें योजन न्हय, पूण देवाचें योजन. तो एक दैवीक मिस्तेर कोणाकी समजोंक जायनातलो, पूण मरयेन ह्या दैवीक मोगाच्या मिस्तेराक खालती मानगली. मरी दुखेस्त असक्त पूण देवाचेर पातयेली. ती निर्जीव कूड आमी ह्या पिंतुरांत पळयता. ती निर्जीव कूड जेजूची मरयेच्या हुस्क्यार दितना कशें भोगना जायत त्या आवयक, जाल्यार ती असक्त दुखी भरीत जाल्यार देवाचेर तिचे पातयणी आसली. रसलो देव सांडिना म्हूण ती जाणा आसली. देखूनच एक कांतार म्हाका भोव रुचचें तें म्हणटा की चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका, आसतलो पोंत पर्यान लागींच हांव तुज्या. देखून देव आमचे सवे आसा आनी आमी सोंसचें हर एक दूख सोंसूंक तो आमकां त्राण दिता. निमाणें जावन आयले पंतावनाक फूड करचें. कश्ट मरण आपल्या पुताक येतना मरी थंय तावन धांवन वचोंक ना. आपल्या पुता सांगाता अखेर पर्यंत ती रावली. कश्ट येतना मरये परी देवाचेर विश्वासून तें आमी फूड करीचें आनी असलें धैर्य आमी मरये तावन मागोवन काणगेवया. अकरेक आमी हो मिस्तेर नियाळतना थोड्या त्या सामा पासत मागया. पयल्यान पयलें भुरग्यांच्या मरणा वरवीं दुखेस्त जाल्ल्या आवय बापाय पासत नाना रितीच्या पिडेक वा अवघडाक संपडून भुरगीं मरण पावतात आनी हें मरण तांच्या आवय बापायक वा कुटुंबाच्यांक सोंसूंक जायना. मरयेन सोंसल्या बरी मरयेक आसल्या धैर्य आसल्या बरी आमी मागया की असल्या आवय बापायक मोरी माय एक देख जावन दी आनी तांकां धैर्यान बरोवन दी म्हण. दुसरें जावन आमी मागया मेल्ल्या कुडीक फावो तो मान आनी गौरव मेळच्याक.
आनी निमाणें जावन कुर्सापंदा अडचोंच्या भावा भयणी पासत अरिमतेचो जुसे एक उदार व्यक्ती जावन जेसूची कूड मागता आनी तसोच फोंड जेजूक समर्पण दिता. आनी असले अरिमतेच्या व्यक्ती बरी आमचे मदें उदार व्यक्ती ह्या कुटुंबाची दूख थांबोवन निवरावंक आनी कुमकेक येवचे व्यक्ती आमकां फावो करून दी म्हूण मागया. आमी आमच्या बोवारी आमच्यात उडपी दियेसेजेंत पळोवचे एक दाखलो म्हणल्यार ईश्वर मलपे. तोय एका मेल्ल्या कुडीक फावो तो मान मेळाचे म्हूण सांगून दीस रात वावुरता. तो एक वॉटर रिसर्चर जावन आसा, संशोधक. आनी कोणेय खंयच्याय वेळारी ताका आपयतना तसो वेळ तो लेखना वा ताच्या कुटुंबाचे ते चिंतिना. तक्षणच तो त्या कश्टाक स्पंदन करता आनी मेल्ल्या कुडीक फावो तो मान फावो जावच्या बरी तो पळयता. देखून असले व्यक्ती आमचे मदें सबार उदेवन येवन दी म्हूण आमी मागया आनी भक्तीन आमी ही मरयेची दूख नियाळया. दर्या सारके काळीज तुझे खंतीनानी दुकान माये बोडला